एसटीच्या रिजर्वेशनाच्या संदर्भात भारतीय जनता पार्टीची भूमिका ठाम आसा आणि तांकां रिजर्वेशन मेळपाक जाय ह्या भूमिकेच्यान पयर कोर कमिटीचे मिटिंगेनी आमचो थंय ताचो ठरावय जालो. ताजे नंतर ती प्रक्रिया फास्ट जावपाक जाय म्हणून हांगसरले थळावे इलेक्शन जे कमिशन आसा तांचे कडेन एक डेलिगेशन आसा तें दिवन तांकां मेमोरंडम दिलो. जो मेमोरंडम तांणी दिल्ली धाडूंक जाय इलेक्शन कमिशनाक की ती प्रक्रिया जी आसा ती प्रक्रिया बी जावची. त्याच बरोबर मुख्यमंत्री आनी आमी दिल्ली वचून माननीय अमित शाहजी हांची भेट घेवप हें ठरलें. पण काही कामाच्या हातून ते आमची काल आमची ती भेट आसा ती तहकूब जाली आनी ती आतां फुडें येणाऱ्या ह्या म्हयन्यान केन्ना तरी जातली. आनी एकंदर हो जो विशय जो आसा तो विशय तांच्या रिजर्वेशनाच्या संदर्भान आसा. ताजेर मागीर सरकारान योग्य ही भूमिका घेवप इतले पर्यंत ठरलें आसा. त्या प्रक्रियेंतल्यान आमी फुडें वतले.